काळे शिरोडा सुभाषचंद्र बोस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सात जाल्ली तिसरी सर्गेस्त उदय शिरोडकार मेमोरियल इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीच्या फायनलीत युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावले गार्डियन एंजल SC कुडचडे पंगडाक 2-0 अशा गोल फरकांनी हारावन जैत मेळयले। शेजारच्या दोन गावांमदली ही सर्त आशिल्ली। दोनूय पंगडांनी गोल करपाची उमळशीक दाखयल्ली, पण युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावलेन खेळाच्या दोनूय सत्रांत दरेकी एक गोल केलो। जेसवॉन फेर्नांडिसान 24व्या मिनटाक जाल्यार सोवेल फेर्नांडिसान 38व्या मिनटाचेर आंबावले पंगडा खातीर खेळ्ळे। गार्डियन एंजल्सान खूब यत्न केलो, पण तांकां गोल करपाक अपेस आयले। गार्डियन एंजलाचो ऑस्विन रॉड्रिगीस गोलकीपरान जायते गोल सेव्ह केल्ले। युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावलेचो जेसॉन फेर्नांडीस हाका मॅन ऑफ द मॅच फावो जालो। कितले वर्सां जाले तू फुटबॉल खेळूंक लागला? 5 वर्सां। कोणा कोणाक खेळलो? वास्को आता इंटर विलेज खेळटा लायक ओपन टुर्नामेंट। आयची गेम कशी जाली? आयची गेम बरी आसली। हांवें एक स्कोर केलो आनी कॅशीस दिले आनी गेम बरी जाली। आता तुजे फ्युचर्स प्लॅन कितें आसा? कितें करूंक सोदता? फ्युचर हांवें आतां खेळपाचें मुखार आनी लायक करियर चोवपाचें कितें। आता ह्या दुसऱ्या भुरग्याक वतात तांकां तूं मेसेज कितें दिता? लायक हार्डवर्क करपाचें, नीड इम्प्रूवमेंट लायक इम्प्रूव करपाचें हेडपाचें मागीर फुडारा लायक क्लबा हेड ऑन लायक मुखार प्रो लीग मागीर ISL हाडपाक ट्राय करपाचें। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।